कळसा भंडुरा नल्ल्यांतल्यान उदक वळोवपा खातीर कर्नाटकाची तयारी पुराय. कंत्राटदारूय नेमलो. केंद्रा कडल्यान पर्यावरण परवान्याची तितली पळयतात वाट. शुक्रारा अर्थसंकल्प मांडटना कर्नाटक सरकाराची म्हायती. खाप्रेश्वराक नवो जागो निश्चित. अल्कॉन शोरुमा सुमार बांदतले देवूळ. सर्वेश पेडणेकराचो दावो. देवस्थान अध्यक्षाची घरकान्न म्हणटा थंय राष्ट्रोळ्याचें स्थान शिमेच्या देवाक हालोवपाक मेळना. मुरगांवा इतले आमदार मंत्री जाले मात उदरगत ना. सड्यार 20 खाटांचे हॉस्पिटल, डायलिसिस सेंटर बांदपाचे मंत्री विश्वजीत राणेचे उतर. श्रमधाम येवजणेंतल्यान वायनाडांत हुंवारग्रस्त लोकांची घरां बांदपाच्या सुवातीची सभापती रमेश तवडकारान केरळचो राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकरा सयत केली पळोवणी. 1 एप्रील सावन घर बांदपाक करतले सुरवात. सभापतीची प्रुडंटाक म्हायती. जन आंदोलनांतल्यान गोंयांत शिंदे शिवसेना वाडयतले. ताक कळ्यार बीजेपीन करची युती. शिंदे शिवसेनेचे गोंयांत 3 म्हयन्यांत 1 लाख सदस्य नोंदणीचे टार्गेट. गजानन किर्तीकाराची म्हायती. दिसान दीस वाडपी मेगा प्रोजेक्टाक लागून ओल्ड गोवा जाता उदकाचो उणाव. पंचायतीन परवानगे दिवचे न्ही, लोकांची मागणी. पीडब्ल्यूडी आनी टीसीपीक बरोवपाचे पंचायतीचे ग्रामसभे उपरांत म्हायती. दिल्ली रेल्वे स्टेशनावेल्यान गोंयांत धाडिल्ले 514 कील गायेचे मांस कोंकण रेल्वे पुलिसांनी केले जप्त. मांसाचो व्हॅल्यू 1,54,000. एकल्याक अटक. मुंबय बांदकाम सुरू आशिल्ल्या बिल्डिंगेची उदकाची टाकी नितळ करतना ऑक्सिजन मेळूंक नाशिल्ल्यान 5 कामगार घुस्मटून सोंपले. तेलंगणात बोगद्यात शिरकिल्ल्या एकल्याची बॉडी केली रिकवर. रोबोटाचो वापर करून रेस्क्यू ऑपरेशन सुरू केल्या उपरांत एक बॉडी रिकवर. झारखंडात पातळटा बर्ड फ्लू. 5000 पक्षी मेळ्ळे पॉझिटिव्ह. चिकनवाल्यांक फ्लूचो अलर्ट.